लेटस्ट अपडेट म्हळ्यार कितें हिंगा आयलँडाचे आतां आमगे कंपनी लागून जाय जाणां लोकांक काळें सिरिसीचें कित्याक तुमी चोयलां आसतलें तें वॉर स्टार्ट जालां इराक आनी अमेरिका तें आनी तांकां लागून जाय जाणांक इफेक्ट जालो आहा आनीक आमगेलीं बी वॉर उणी केलें कित्याक काम ना म्हणटरी ती कशी वॉर दितली आमकां 40 ओके नो प्रॉब्लेम कितें जाता तें बरें जाता म्हणपाचें कित्याक सदांच पॉजिटीव वे चिंतूंक जाय मनशांनी नॅगेटीव चिंतपाक कोंता येना आनीक म्हणपाचें की जाता तें बरें जाता म्हण आनीक जावं चड म्हाका खुशालकाय भोगवली हांवें तुमकां घायला काल ते पयस विडियो कित्याक आमगेले गोंयां हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे एकवटान आहाय म्हण आनी हेच भाशेन एकवट तुमगे दोतोर आनी मुखार हेच भाशेन चलोचें कित्याक जाय जाण भायली येताय दिल्लीचे हिंगाचे आनी थिंगाचे आनीक आमचे भितर फूट घालूंक सोदताय गोंयकार तितूंक गोवोरमेंटूय बी इनवॉल्व आहा अशें म्हाका बेश्टें दिसोता दुबाव म्हगेलो कित्याक घोच हें ना जाल्यार भायल हें जायना घोच बेदी आसूंक जायो हें करपा सगलें आनीक मोवीन कितें न्हू म्हणटा तेका तो जाग फावना हांवें पयलें बी सांगलो आहा तेका रिजायन जावपाक गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करूंक जाय गोंयच्या तो सारको न्हू कित्याक तो बरो आसलो जाल्यार तो ते स्टेजीचेर तो तें पळय म्हणून आमगे फादर झेवियर सेंट झेवियर तो म्हणून पावना आसलो कितें तेमच्यांनी स्टॉप करूं जातालें पूण ते वयल्यान आनी तेजेर हांव चड उलयना आनी ऑल तें हांव मागीर सांगता बरी खबर म्हळ्यार कितें गौतम खट्टरे वा खाखडी हांव नको तेका धोलो लायफ न्यूजाचेर दाखयताय आनी म्हाका एकदम खुशालकाय भोगली तेका केस्सोय सोडून शिरपणा तेका सांफ्रांस सावेरा बेसिलिका चर्चीक थिंग मुखार व्हरून तेका गुन्यांव बोगसून मागून घेवपाकूच जाय त्या बगर तेका सोडून शिरपणा दुसरे पार्टी आनी कोणूय तेश कोन्न करपा मुखार सरपाना सगलें हांवें सांगिल्ले भाशेन तेका इरगोजी मुखार व्हरून गुन्यांव बोगसून मागून घेवपा जाय सगळे पब्लिका हजेर ओके आतां मुगे मुखार व्हिडियो दाखयता तुमकां हॅलो आतां मिस्सा सयत येयलां आनीक सांगपा मिस्सा सयत येवन हांवें गाये आडमास हाडले आनीक गोंय सयत थोडी चेवरीस हाडली चड हाडलें थोडीशीं कित्याक वेटूय लागून म्हाका एमर्जंसी मुगे पयलीं फ्लायट कॅन्सील जावन दुसरी फ्लायट हें करून म्हाका वेट लागून उणो मेळ्ळो देखून थोडी हाडया म्हणे म्हाका तेशें करून जाय अशें म्हण नाकाय पूण आहा म्हणटरी खावपाचें अशें म्हणटरी आतां हें बीफ आडमास म्हाका आडमास चड लायक जाता गाये जावं दुकरां जावं म्हणटरीचें आतां गाये आडमास केलां आनीक थोडीं चेवरिसां एक 8-10 चेवरिसां कातून तेजो आनी वेजिटेबल घालून तेजो प्लाव केला तुमी आतां रेसिपीन जातली रेसिपी म्हळ्यार कितें कांय घालपाक गरज ना तेल बील कांय घायना काय सोमतें कितें करया हांव कोत तेश कोन्न कोताय जाल्यार तुमी करूं जाता मुगे दुसरी स्टायल ती हांव कोत तेश कोन्न गुळे आनी कोणूय कोण आसतली पूण मुगे स्टायल दुसरी म्हणजे दाखली पयलीं तांदूळ फुगोंक घालून दवराय बासमती रायस उणें 1 वर लगून दवरल्यार कोंता येता निमाणे मोठें वदो तरी दवराय उदकांत घालून तें दवरल्यार सेपरेट मागीर हांवें कितें केलें चेवरिसां इस्कीन कातूं नाका इस्कीन हें करूं नाका तेजी हाली सुतली आहा ती काडे
आनी एक एक पळय न्हू एक एक अशें करून सुरयेन कातोरे सारकें एक एक कातोरे एक 10-24 म्हणजे सुमराचो म्हणजे किल रायस जाय असो म्हणजे पाव किल रायसा लागून म्हळ्यार रायस म्हळ्यार तुमकां एक 8-10-24 ओके अशें करून कातोऱ्याय एक एक स्कीन कातरनाकाय हालीं सूत काडपाचें आनी तेजें एक एक कातरपाचें तें काळें आनीक एक पियाव येदो पियाव तो कातरे साय बारीक कातरपाक गरज ना आनी डायस केल्या पुरो म्हणजे चॉप्स असो आनी तें जालें मागीर एक टमाट येदें टमाट तें कातोरें तें हें कोरें आनी जाय जाल्यार एक वेजिटेबल मॅगी अशें घायल्या पुरो घायना जाल्यार जाता पूण पोपलाव म्हणटरी एक उडय बिस्तार घोस्ताय असो म्हणजे हेजो चेवरिसाचो घोस्त चेवरिसांचो वास येता तेजो पळोवंक तेका आनीक मागीर तिक्की एक 2 एलायची अशी घाल्याय काळी मिरी घाल्याय आनीक आनी कांय घायना जाता पूण हांव कितें कोत्ता हांव हेजें जिरें उडयतां कित्याक लागून सांगता जिरें तुगे गॅस बीस आहल्या पोटांत तें हांव सगल्याक जिरें घातांच कित्याक गॅसी लागून गॅस बीस आहल्या हें जाता तें जालें आनी तितूंक दिसता उदक घालें तुगे तांदूळ आहा ते प्रमाणे थोडें घायल्या पुरो उदक आनी तें बॉयल करून जालें ती चोरीस बरी शिजद्या शिजोन जातरी मागीर वेजिटेबल घाले तितून फ्रोजन वेजिटेबल येना तो कातून तुका जर फ्रेश जाल्यार फ्रेश घालूं जाता कॅरट ग्रीन पीस ग्रीन बीन्स कातून अशें करून घालपाचें येदे कुडकी करून इतलें ओके तें घान आनी बॉयल जाता ना येदो हळदी पीठ घाले येदो हळदी पीठ उडय आनी तें बरें बॉयल जालें तुगे 24 पिसां हें जालीं मागीर तो फुगोंक आयलो तो रायस आहाय तो धुयाय आनी तो घाले आनीक शिजोवन दवराय बरें हाय स्पिडीचेर दवराय हाय स्पीड जालें म्हणजे दिसचोय रायसा वयर कितू उदक सुमार आहा तें एक बोट लुगून आहल्यार कोंता येता उदकाचें कित्याक तो ऑलरेडी बॉयल उदकां फुगोलो रायस तो रोखडो झुपून थोड्याशा उदकाचेर तो जावन येता चपाचें करून आनीक मुटरीचे स्पुनान अशें करून हें करून चोयाय बॉयल जाता तेवढ्या बरें बॉयल जालें हें कोराय आनी दांप्याय आनीक उदक मातशें हें जाल्यार तूं कोटा तांदूळ चोयल्या कोटा तुका लांब जाता कितें जाता तें आतां ते प्रमाणे तुमी तो रांदपाचो आनी तेका उदक आटोवपाचें सारको पुलाव जावन येता तो आतां तुमकां हांव दाखयतां हो मुगेलो पुलाव तें चोरीस आहा चोय हें चोरीस हांवें चड घायल नाय देखून तें दिश्टी पडनाय तितूकी वो आतां म्हाका मागीर तुमकां आपयला म्हणशाय कोण जेवपा आहल्यार मुगे खावपा आहल्यार येवल्या जाता एनीबडी वेलकम चोयला काय बरें जावन येयला फर्स्ट क्लास रंग लागून बरें येयला हांवें कातो हें कोता हांवें दाखयलें ना कित्याक आमगे हिंग मागीर एक बिल्डिंगान सगळो चडो लोक रावता म्हणटरी तें बरें कोन्न जायना ओके हो जालो पुलाव आतां बीफ करी सिंपल बीफ करी सिंपल वे दाखयता तुमकां बेश्टी सादी कोण भायर बीर काम कोताय तांकां टायम ना टाक टाक करून करपाचें उडोवपाचें कितें करून तें दाखयता तुमकां इजिली सार इजी बीफ कितें कोराय तेका कांच लायना काय ना म्हूण मीठ लायना काय कितें लायना काय अद्रक लसूण लुगून लायना काय कांच लायना काय तें बीफ आडमास म्हाका लायक आडमास हांव पयलें सांगता आडमास कातून हाडय आनी मागीर तें अदें मोठें कोताय मातशें बारीक कोराय मागीर तें आड मोठें आहल्यार कोंता येता मातशें बारीक कोराय आनीक तीं बरें धुयाय आनीक आयदनां घाल्याय सॉसपॅनां म्हणजे हांड्यान धाकल्या हांड्यान घाल्याय कितू हाडाय त्या प्रमाणे हांवें 1 किल हाडलें म्हळ्यार हांवें 2 किल केलां आतां तें तुमकां दाखयता आतां तेजे पयलीं हांव ही रेसिपी सांगत तुमकां आडमास बरें धुवपाचें आनीक दिस्तूच मासा वयर तितलें उदक घालपाचें आनी शिजोवन दवरपाचें सोमतें तें शिजोत म्हळ्यार सायडीन कितें कोराय पियाव कातुराय पियाव आनीक गार्लीक जिंजर येदे 1 इंच हाफ इंच लुगून जाल्यार कोंता येता 1 किलाक हाफ इंच जिंजर आनीक 500 गार्लीक क्लोव्स 500
तें आतां तें शिजोत आहा तितून कितें कोराय एलायच हें तुगे 2 एलायच लगून उडयले जाता. एलायच नाल्यार गायनाका एलायची तिकी घाले आनी कालाफूर घाले थोडी 2-3 कालाफूर घाले आनीक पियाव 2 पियाव हेजे मोठे पियाव कातराय ते घाले चॉप करून आनीक तें शिजोत आसतना तें शिजद्या मीठ बीठ कांय नाकाय. आतां कितें कोराय मिक्सर आहा न्हू मिक्सरान कितें कोराय 2-3 टमाटां आनीक सांगत तें मास शिजोत आहा ना म्हाका मातशें आंबट जाय म्हणटकीर हांव थोडीशी आमसाण घालता आमसाण आनी इल्लीशी विनाग्र उडयता तें शिजोत आहा ना मास आमसाण घायली तें हें करपाक तें उदक जाल्यार उदक करून घाला जाता आमगे आख्खी उडयता आमसाणी घालता सोमतीची तें आनी हांव हें करूं वचना घायली थोडीशी आनी ती शिजत म्हळ्यार हे सायडीन कितें कोराय टमाट 2-3 टमाट कातराय मिक्सरान घाले आनी तितून कितें घाले गरम मसाला बिसाला तुगे कितें घालपा आहा तो मसाला आहा तो तुमगेलो त्या सांगो नाका उडोद मागीर गरम मसाला तो सगळो पावडर तो तितून घालपाचो नाजाल्यार तुमकडे सुके सांग घाले ते सुके सांग घाले आनी ते ग्रायंड कोराय बरो पेस्ट कोराय सारको पेस्ट कोराय आनी तें शिजोत आसतना तें बरें शिजतलें तें शिजत आसतना तें घाले मीठ घायना काय पयलीं मीठ घायना काय मागीर तें शिजोता मागीर कितें कोराय मीठ घाले हेजें मीठ उडयाय आनी तें शिजतलें आनी म्हाका एक लायक आहा बोटाट घालपाचें आतां हांव चड तांबडी बोटाट उजार कोता हिंगा गोंय आसतना हिंदी आसतना म्हण तूं आमगे रेगुलर बटाटे हिंगा तांबडी बोटाट मेळाय न्हू म्हाका ते चड लायक तांबडी बोटाटे ते बरें व्हडले कुडकी कोराय तें पयलीं शिजोता पयलीं चोयाय मास शिजपा येयलें जाल्यार शिजपा येयलां तेजो रंग बींग बरो कलर येता तुका सारको तामसो हांव दाखयता तुमकां कितें तें आनी मागीर ते बोटाट घाले बरें मोटेले आनी ते शिजोन जालें म्हणल्यार स्लो फायराचेर दवराय आनी एक सांगता एक मोतीन दवराय मास तुगे शिजत न्हू चड हाय हीट कोनाकाय हाय हीट केल्यार कितें जाता हाली बॉयल जाता तें शिजना स्लो फायराचेर सारकें स्लो म्हळ्यार सारकें न्हू मिडियम स्लो हेजे फायराचेर तें शिजोवपा जाय तें तेवढ सारकें मोव जावन येता आतां तें तुमकां हांव दाखयतां मागीर बटाट घाल म्हणटरीच मागीर बटाट तुमी चॅक करपाचें मास चोवपाक गरज ना तें मास ऑर्डर जाता तूं बटाट तुगे मोव एस जालो तेवढ तें बंद करपाचें आनी तेजो हांव तुमकां दाखयतां येता रे बाबा हें हांवें आडमास ते बटाट चोयल्याय बटाटे आहाय मातशें हें जालें पूण बरें आहा येता हें मुगेलें आज आयताराचें म्हाका जेवपा बरें जाय चोडो जाय म्हाका हांव हें कोना कॉम्प्रोमायज कोना मुगे जेवणा कडेन दोतोर कितें सांगो हें हायनाका तें म्हाका कितें जाय हांव तें खाता मुगे तेशें चोयलें आतां निमाणें सांगोता तुमी आतां मुगे प्लाव चोयला सॉसेजीस प्लाव आनीक बीफ वीथ बोन तें चोयलां आनीक लास्ट एक रिक्वेस्ट कोत्ता तुमचे कडेन मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय आनी मुगे चॅनला फूल सपोर्ट कोराय इतल्यान तुमकां चड देव बरो कर म्हणटा मागीर सगळें मोगान रावपाचें एकवटान गोंयां कितें वांकूड जालें जाल्यार सारकें करपाचें ती गरज आहा ओगें रावलें म्हूण जायना ओगें रावन तुगे कांय जावपा ना आनीक दुसरो व्हिडियो मेळचें बाय बाय.